जेजू क्रिस्त मुझा मोगा भवनो आनी भयणीनो मार्टिन लूथर किंग जुनियर 1960 आनी 3 इसवेंत सुमार 100 वर्सा उपरांत अब्राहम लिंकनान गुलामांक सुटका दिवचे धोरण प्रतिपादन केल्या उपरांत 100 वर्सा उपरांत आनीकी काळ्या लोकांक सुटका मेळोवना ते लोकांक सांगच्याक व्हडल्या थाळ्यान बोब मारन व्हड एक जैत जम्या मुखार म्हणली उतरां आजून ती मनशाच्या काळजांत गाजतात. तो म्हणटालो आय हॅव अ ड्रीम that one day little black boys and little black girls will be able to join hands with little white boys and white girls as sisters and brothers. I have a dream. Yes, I have a dream. Ani tache ek sapan to mnalo mujha sougam burgyank या आमच्या गावांत मानान स्विकार करतात आनी या मोगान आमी सांगता जियेता भाव आनी भयणी ते एक दीस खंडीत जातले. हर एक फालखें भरतले, हर एक दोंगर तकशीतले आनी देवाची महिमा दिश्टीक पडटली म्हणून पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी त्या दीस लोकांक उद्देशून ताणें प्रेरण दिल्लें. अन्याय करूंक न्हय, न्याय विसारूंक, हक्कां विसारूंक, समानपण आनी मनशाक गन विसारून ताणें बोबाट मारली आनी आपलें सोपण कितें आसा तें सांगलें. थोड्या वर्सां आदीं बराक ओबामा प्रेसिडेंट जाल्ल्या वेळार मार्टिन लुथर किंग जुनियर हाचीं उतरां परत आनी परत मती पटलार गाजताली. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, एका मनशाचें सोपण आनी त्या सोपणा सांगता हेर जाणांची सोपणां मेळ्ळीं वा त्या सोपणांत वांटो घेतलो जाल्यार आमी खंडीत जावन हो संवसार बदलूंक शकता. ह्या संवसाराची रीत नीत नवीच करूंक साद आसा, नवी रचना आमी जावंक शकता म्हणून मार्टिन लुथर किंग आमकां जागयता. फाटल्या थोड्या म्हयन्या आदीं पाप साहेब फ्रांसिसान एक विश्व पत्र दिलें, फ्रातेल्ली तुत्ती, सक्कड भाव भयणी. आनी ह्या विश्वपत्रांनी आपलें एक सपन अशें आसा म्हणून ताणें म्हणलें आसा, म्हजी एक आशा आसा हर एका मनशाचें गन मानून घेवन सगळ्या मनशा कुळाचें भाव बांदवपण नव्यान जल्मोक आमी कुमोक करियेत. आमी हर एकली भाव आनी भयणी आनी मनशापणाचें हें भाव बांदवपण रुता करूंक वावरी जायी. आमकां एक एकल्याक हें जिवीत फूड करूंक कश्ट, आमकां कुमोक करचो एक समुदाय जाय, आमकां आदार दिवचो एक पंगड जाय. आमची तकली नीट धर मुखार पळोवंक कुमक करतात ती मनशां आमकां जाय अशें म्हणून ताणें उलो दिलो. मात्र न्ही, आमचेच तकी आमी मरुभुमींत जळजळ पळयल्ल्या बरी वा दगी गोडो वा मरीचिके पळयल्ल्या बरी बर्मिदेसो गोडो पळयल्ल्या बरी. पूण जेन्ना आमी सांगता सोपणेता तवळू बांदून हाडूंक शकता, भाव बांदवपण बांदून हाडूंक शकता. सगळे मनशा कूळ एक कुटुंब करचें सोपण पाप साहेबाचें, एकाच रक्त मासान भागीदार जावची ही मनशां आमी कसलेय धोरण आसो, कसलेय धार्मीक चिंता पासो वा कसलेय
अपना भीतर ताची आइडियोलॉजी व कन्विक्शन्स म्हणजे जे कितें बोमोलाचे तो म्हण लेखता व ती लेखता ते आसो सक्तांक सांगता घालून आमी एक कुटाम मनशा कोळ एक कुटाम अशें म्हणून आमी सांगता वसचय आनी सांगता आमचो थाळो उठयचय आनी हर एकल्यांनी भाव भयणी जावचे बाग सोपणे जई हो उलो आसा फ्रातेल्ली तुत्तीन. हा कितलें बरें भाव भयणी बरी जियेवचें वयर सप्त सप्तात किर्तन 133 हांतलीं उतरां आमी तें गायता. हा बागी कितले बाबा भाशेन एक वोटान जियेवचे आनी हें गायताना आमच्या काळजांत संतोश उमाळून येता हें किर्तन गायताना. पूण हें केवल आशेल्यार पावना सपनेल्यार पावना मेटां काडी जायी देखून मेटां काडी जायी जाल्यार ताची बुन्याद घट्ट जाय जायी धर्न घट आसूंक जाय केद आसल्या कडेन सोलोवंक जायना उबीर आसल्या कडेन मेटां काडूंक जायना. आनी पवित्र पुस्तक आमकां कसली बुन्याद दिता पवित्र पुस्तकांत जेजूचीं उतरां देवाचीं उतरां आमकां धैर्य दितात आनी एक घट बुन्याद बांदून त्या बुन्यादीचेर आमी भाव बांदवपण बांदून हाडूंक आमकां कुमोक करतात. देवान विचारलें पयलें सवाल कायनाक तुजो भाव खंय आसा म्हणून आनी कायनान ताका फाटी सवाल मारलें हांव कितें म्हज्या भावाचो राखणो गे म्हणून. देवान विचारल्या सवालांतच जाप आसा तरी हाणें एक सवालाक फाटी सवाल मारलें पूण फाटी सवाल मारन ताणें थंय रावचें बरी नातलें ताणें ताचो एड्रेस बदलचें पडलो गांवान गांव देशांतर तो भोंवलो भियेलो आपणा कोणी लगड काडटीत म्हणलें ताच्या मतींत गेलें आपणें रगत वाळयलां देखून आपणाक ही खंडीत जावन नास करतले पूण देवाच्या काकुळतीन देवान ताचेर मर मारली आनी ताका बाचाव केलें देवाचो आदार ताणें मागलो. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी खेदळा भाव भयणी जाता केवल आमच्या आवयच्या गर्भान जल्मांतल्या तक्षण आमी भाव भयणी सैमीक तरान जाता जाल्यार पूण नीज जावन पळोवंक गेल्यार आमी भाव भयणी जावचे आमी एकामेकाक ताच्या गरजांक पावतना आदार दिताना ताचें वजें ववयताना बगणां समजतना मैलां मैलां गाटल्यान चलतना तवळ मात्र आमी भाव भयणी जाता. जशें एक दादलो केवल जम दिला म्हणल्या खातीर बापय सैमीक तरान जाता जाल्यार खरो बापय जावंसो जेदना भुरग्याक ताणें उखोलन गालाक लायतना हरद्याक तेंकून आरावन धरतना ताका नाणयतना ताका न्हेसयतना आनी ताच्या सांगता खेळटना आनी दीस रात पाशार करतना तवळ मात्र तो खरो बापय जाता. तशेंच आमी केवल एका आवयच्या गर्भान जल्मल्ल्या म्हणल्या खातीर न्ही बगार सगळ्या जिवितांत एकामेकाचें वजन ववं कुमो करता म्हणल्यार आमी भाव भयणी जाता आनी तवळ आमचे भाव भयणांचें तें वर्तूल विस्तार जाता आमचे शेजारी आमचे भाव जातात भयणी जातात. आफ्रिकाच्या थोड्या गांवांनी ही एक दस्तूर आसा म्हणजे विद्यार्थी थोडे म्हणटाले हे मोगान आसल्यार एकामेका इश्ट त्या इश्टाक आपलो भाव करून घेवंक खंयची वाट तांचे कडेन वाट आसा तांणी त्या मनशाचे एक थेंबो रगत पियोवचें आनी रगत पियोवन ल्हानसो गायकन रगत पियोवन आतां तुजें रगत म्हज्या रगता सांगता बरसला म्हणून वळखून घेवन आसतां तूं म्हजो भाव तूं म्हजी भयण अशें म्हणून मानून घेवचें असले एक संप्रदाय थोड्या पंगडांनी आसता. मोगान आसच्या मनशाक आमी भाव म्हणटा प्रत्येक जावन पळय आमच्या यस्वीपीचे सांदे आपल्या सांगत्यांक भाव म्हण आपयतात कॅरिस्मॅटीक सांगता मागणें करचे भाव म्हण आपयतात आनी भाव भयणी म्हणून आमी उल्लेसूचें प्रत्येक जावन आमच्या आराधनाच्या वेळार देवाक आराधन करतना नाजाल्यार आमी म्हणचे लेडीज एंड जेंटलमॅन. आज मिसा वेळार लेडीज एंड जेंटलमॅन म्हळ्यार तुमकां कानांत हें कितें जालें कित्याक अशें कित्याक म्हळ्यार हांगासर लेडीज एंड जेंटलमॅन शब्दाक मोल ना हांगासर आसा मोल भावाक आनी भयणी कारण आमची बुन्याद देवान घाल्ली तसली
देव बाप देखून तो एकलोच बाप आनी तो एकलोच बाप देखून ताच्या संगता ताका कोण आराधन करतात ताका कोण वळखून घेतात ती सक्कड भाव भयणी जातात म्हणून जेजून सांगले आसा. कोण म्हजी भाव कोण म्हजी भयण कोण म्हजी आवय ही सारले सोमयान सवाल. जो कोण म्हज्या सर्गेस्त्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजून हे स्पश्ट सांगला देखून केवल रक्त संबंदाच्या की चड घट भावर्त असो बांद आनी हो भावर्त असो बांद मात्र आमकां घट करूंक शकता. रक्ता संबंदी सबार पोटी कोर्तीक व्हरतात भाव भावाक भुरगीं आवय बापायक कोर्तीक व्हरतात आनी परकी मनशा मुखार न्याय विचारतात. पूण खरे भावर्ती मनीस एकामेका राजी जावन भाव बांदवपण वळखून घेतात. देखून राजी जातनाय आमी भाव बांदवपण रुता करता. जेजून म्हणलें आसा तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडच्या पयलें तुजें आडें दोळ्यांतलें काड म्हणून. वा आनी एक कडेन ताणें सांगिल्लें आसा तो म्हणटा प्रत्येक जावन तुजो भाव सुख करीत जाल्यार तूं वस तूं ताचे कडेन राजी जा. वा तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा जाल्यार तुजी काणी देवाक भेटोवच्या पयलें ताचे कडेन वचून तूं राजी जा. एक बरो दाखलो आसा परन्यासल्ल्यान उत्पत्ती ग्रंथांत. जाकोब येसावातावन ताच्या भावातावन धावून गेल्लो. येसावाचें बेसांव ताणें सोर्या गुपित्त दगलबास्करन आपणायिल्लें. पूण उपरांत धावल्लो लाबानाच्या घरा ताच्या मांवाच्या घरांतावन पाटी येता आसतना ताच्या बायल भुरग्यांक हाडटा आसतना करी आनी इतर शेळयो हाडटा आसतना आपल्या भावाक भेटोवंक जण धाडटा आनी म्हणटा आळे जाकोब तुका मेळोवंक येता तुजे कडेन दया विसरता तुजे कडेन बोक्साणें विसरता. आनी काणीको व्हरता आसतना येसो म्हणटा म्हाका काणीको नाकात म्हजे कडेन जाय पुरतें आसा. ताज्यो काणीको तो काण घेवंक आयकना. तरी येसाव धांवून येता आपल्या भावाच्या गळ्याक पडटा ताका आरावन धरता आनी गळगळ्यान दोगी जण रडतात. आनी अशें रडटना जाकोब एक भोव सोबीत उतर म्हणटा. तो म्हणटा तुजें मुखामळ पळोवचें म्हळ्यार देवाचें मुखामळ पळयल्ल्या वरी. तुजें मुखामळ पळोवचें म्हळ्यार देवाचें मुखामळ पळयल्ल्या वरी. जो कोण बोक्षिता काळजांत जावन आपल्या भावाक ताचें मुखामळ पळयल्ल्या वेळार देवाचें मुखामळ पळयल्ल्या वरी जाकोबाचीं उतरां काळजाक तोपतात येसावाक आनी ताचो मोग आनीकय भोव घट जाता. मोगाच्यानो काळजांत जावन एका मनशाक आमी बक्षितांव जाल्यार तो कोणीय जावं दी तो आमचो भाव आनी भयण जाता कित्याक तो आमकां आमच्या देवाकच आमच्या समोर हाण दवरता. बक्षिनांतल्या साखराची वपार जेजून सांगली उडास करा. कोण करोडांनी बाकी आसलो तो ओडे पयशे बाकी आसल्याचो गळो चिड्डून ताका बंदेन घालून ताचे तान चक्कड वसूल करतना मस्त माफी जडिल्ल्या मनशाक तासो धनी येवन ताकाय उपरांत कसब्यांच्या हातीं दिता आनी म्हणटा तुवें तुजे थंय दया दाखयल्ल्या खातीर तुज्या सांगाती साखराची दया करी जी आसली न्ही. जेजुनी आमकां एक सत्राय सांगल्या तुमी तुमच्या भावांक काळजांतान बोक्षिनान जाल्यार तुमकांय तो तशेंच करतलो कसब्यांच्या आदीन दितलो. देखून आमकां सत्राय सांगता राग आनी द्वेश हेरांची पदकां वंगता जाल्यार मोग आनी मैपास आनी दया तीं पदकां जिरोवन घेता आपल्या काळजांत जिरोवन घेता आनी तीं मैपास दयाळाय जावन कंपॅशन जावन बदलिता परिवर्तन करता एक नवो मनीस जल्मता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी नव्यापणान जियेजय नवी रचना जाय जय. देखून आमकां आयच्या वांजेलांत स्वस्त सांगलां तीं सक्तांनी एक जाय जय एक कुटुंब जायचे जशें बापा तूं आनी हांव एक तशें तीं सक्कड एक जावं. आमी कशें एक जावचें बापान आमकां एक करता आसतना आमी खंडीत जावन आमचो ताका सगळो जिनस जिवितासो काळीज मन सगळेंच आमचें बापाक आमी समर्पण दिता आसतना आमी संवसारांत बापा म्हणून सांगूंक शकता हांव आमच्या बापा म्हणलें मागणें भोव फळादीक जाता. जेजून म्हणलें आसा तुमी ह्या संवसारांत कोणाय की म्हज्या बापा म्हणून
वा म्हजे मेस्त्री म्हणून आपयनाकात, कित्याक सर्गी आसा एकलो बाप आनी तुमकां समेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमी सकड एकामेका बाबाव भाव भयणी, कोण एका बावार्थांत, एका बुरवशांत, एका मोगांत वांटे घेतात, ती सकड भाव भयणी. तो खंयच्याय धर्मासो जावं दी, बावार्थ मात्र न्ही बुरवसो आसा, बुरवसो मात्र न्ही मोग आसा. आनी ह्या तिनी शेगुणांनी कोण वांटो घेता गी, सगळ्या मनशाकुळाक ह्या शेगुणांनी वांटो घेवंक देवाने शेगूण दांड दिल्या. सरगर्ता ह्या शेगुणांनी वांटो घेवंक मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमकां आपणें आसा. देखुनूच जिवन जल्लो क्रिस्त ताचें बोक्साणें दिवन आपोस्तलांक ताणें म्हणलें मागदेलना कडेन, वस आनी म्हज्या भावांक सांग, हांव म्हज्या बापांतय आनी तुमच्या बापांतय, म्हज्या देवांतय आनी तुमच्या देवांतय सोडून वेतां म्हणून. वस म्हज्या भावांक सांग. पयिल्लें तांकां म्हणलें, ह्या फुडें हांव तुमकां सेवक म्हणना, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. आनी आतां जिवन जाल्लो क्रिस्त म्हणटा तांकां इश्ट न्ही, तांकां आपल्या कुटुंबाचे सांदे भाव म्हणटा, भयणी म्हणटा. तर मगाचें न्हू आमी भाव बांदव पण खंयच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडी जायी, आमकां बुन्याद सारकी कळीत आसा. आमकां मात मन आसूंक जाय, काळी जिल्ले मोव आसूंक जाय. धरून काळचाक आसल्यार थंय थंय इल्लेशे ताका मार दिवन तें काळीज मोव करी जाय. जशें लंकड घट आसलें उज्यान घालून मोव करतात आनी जाय तसलो आकार दितात, तशें आमच्या काळजाकी बोक्सण्याच्या त्या मारांनी सवकास मोव केलें जाल्यार आमी सगळ्या मनशा कुळाक आराम दवरूंक शकता. सोमी आमकां तें बाग फावो करून दी आनी हा कितलें बरें भाव भयणी परी जियेवचें म्हणलें गीत किर्तन आमचो सदांचो आवाज जावंक शकतलें. देवाक जावं महिमा.